Yes, good morning, my Facebook friends. आयज लायव येवपाचें रिजन म्हटल्यार आमच्या सत्तरीच्या पूर्ण रस्त्यांचे घट्टण जाल्लें आसा. वाळपयच्यान होंडा वयतना जो पूर्ण रेडेघाटी रस्तो आसा, ह्या रस्त्याचे धुळदाण जाल्ली आसा. तेच्याच बरोबर जे आतां बॉर्डरी ओपन केल्ल्यो आसा प्रमोद सावंतान, ज्या सीएमान केरीच्यान वयतना जांबळी पर्यंत पळयल्यार जे खड्ड्यांचे जे जाल्ले आसा, आतां कितले खड्डे आसा सत्तरीन, आतां होच आतां म्हाका प्रश्न पडलेलो आसा. डायरेक्ट उलयता, आतां कोण म्हणटा सूर मारून उलयता, हे खावन उलयता. हांव तुमच्या पयशांनी सूर मारिना आनी तुमच्या पयशांनी हांव तंबाखू खायना. हांव उलयतां लोकांक खातीर. म्हाका विश्वजीत प्रताप सिंग राणेन हेचो जवाब दिवचो पडटलो की वाळपय जे नुआ पेट्रोल पंपा कडल्यान डायरेक्ट ITI पर्यंत जे रस्ते आसात, जे खड्डे आसात, ह्या खड्ड्याचेर कितले नियंत्रण घेतलेले आसा, किंवा तेणी PWD मिनिस्टर आसा दिपक पाऊसकर हेका कितले सांगलेले आसा, हेचे तेणी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तेणी आन्सर दिवचे पडटले. पयलो प्रश्न. दुसरो प्रश्न, हांगासर जी आतां रहदारी वाडलेली आसा लॉकडावन ओपन केल्या, लॉकडावन ओपन केल्या उपरांत COVID-19 संपर्क सोंपतलो काय, सोंपतले काय COVID-19? लोकांनी मास्क कित्याक घालपाक जाय, कित्याक मास्क घालून भोंवपाक जाय, हेचे आन्सर दिवचे पडटले. कंपलसरी मास्क कित्याक जाय, जर तुम्ही सगळे आता लॉकडाऊनच समजा सगळे बॉर्डरीज ओपन केलो जाल्यार मास्क कित्याक जाय, कोरोना जावपाचो प्रश्नच येना, हेचे आन्सर दिवचे पडटले. फेसबुका खातीर सोशल एक्टिविस्ट महादेव जोशी आनी विश्वजीत प्रताप सिंग राणेक हांव सांगपाक सोदतां, तूं जर वाळपय येताय न्हू जाल्यार रेड्या खातीर गणपतीच्या देवळा सकयल्यान जे खड्डे आसात पळय, ते खड्डे मोज, कितले आहा ते झाडां लावपाचो हांवें आतां हें केलां, थंय झाडां लायतलो हांव, ना तर ते खड्डे बुजोवन घे.